तसेच मागवयाची आमची भावना कष्टाकडे वळवत असत तांकाकडे सावधानी करा की जे आपल्या काजाराच्या जन्मासाठी संकल्पतात आणि काजाराची तयारी करतात तांकां देवाचो आशीर्वाद आमी आदार तसेच मागवया त्यांनी आमकां देवासोबत मागूंक सांगता तांकां आमी देवाच्या करूया देवाचो आशीर्वाद मागवपाचे पासून मागवया पावसाच्या बऱ्यापैकी पासून बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. शांती तुमचे सोबे असो आणि तुमचे सवे असो. म्हळ्यार बाबीनो आयच्या दोन्ही वाचनांनी आमी पळयता आयताच्या कशे तरेन देव आपले पोटचे सोडून दिवंक सोदता नवेपण आनी नवसतीचें जिवीत आनी एकवटाचें जिवीत हाडूंक सोदता आनी देखून आयच्या पयल्या वाचपाक इजिकियल प्रवादीच्या पुस्तकांत हे सांगता सगळेच देव आपले पोटचे तेच सुटका आनी सोबत दिता ते नवेपण फावो करतात नवे काळीज आनी नवो आत्मो आनी अशे तरेन तांकां आपणास अशी एकवटून हाडटात आनी हेच भाशेन तांचे शुभ वर्तमान आमी पळयता जुवांचें शुभ वर्तमान थंय आमकां आयकूंक मेळटा कशे तरेन फारीक देव लाजरसच्या पुनर्जीवन जेन्ना जेजून लाजराक जिवंत केलो तें तांकां खबर ना कित्याक ताका लागून जायते जेजून विस्वास दवरूंक लागले आनी म्हणून कैफास हो भाकीत करता की जेजून कशे तरेन मरण भोगतलो जेजू हो एकलोच राष्ट्र पासून मरण ताका जाय आनी ताचें हें मरण जें भाकीत केल्लें हें मरण आमी पळयता ताचें कश्ट मरण आनी पुनर्जीवन करून न्हू फकत इस्रायलाक पूण आमकां सगळ्यांक नवें जिवीत दिता सोडवून फावो करता आनी अशे तरेन जेजू आमकां सगळ्यांक आपणाची आनी बापाची एक करता म्हळ्यार बाप म्हणून जेन्ना आमी दोनी वाचपां आयकतात आमकां आमी प्रश्न करूंक जाय आमी आसा काय खात्यार शांतीची एकवटाची आमच्या जिविता वरवीं आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत बांदपाच घडोवन हाडटा प्रीच कशें जेजू एक प्रीच जालो दुसऱ्यांच्या जिवितांत नवेपण हाडून नवसती हाडून आमी आमच्या जिविता वरवीं असलीच नवसती आनी नवेपण दुसऱ्यांच्या जिवितांत करून हाडटा काय आयज ह्या दिसांत वाटो घेतना आमकां बाबून मागवया जेजू लागीं कृपा आमकां जणयल्या ताचे भाशेन आमी जावं खात्यार शांतीची एकवटाची आनी नवेपणाची ह्या दिना पासून ह्या दिसांत आमी मागोवया जेन्ना जेन्ना आमी आमच्या जिविता वरवीं एकवट शांती पासून आमी वावरूंक ना त्या पासून आमी आमच्या वैयक्तीक पात्र पासून आमी दोन करूया भावपाती सर्वविदातेना आनी तुमकां आवडीनो म्हजो कितें सरसमता मनाचे तणाव सर वायट हदन बरी सोडून हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध देवा सौभाग्यान सदांच साकार बरे सगळ्या देवताक आनी भक्तांक आनी तुमकां आवडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागली विनंती करात प्रार्थना मागता स्वर्गपिता देवांची काकूट करून आमची पातकां वचून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. सोम्या काकूट कर सौम्या काकत कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकत कर सोम्या काकूट कर सौम्या काकत कर प्रार्थना देवा आमच्या बाबा मनशाची सुरवात तूं निर्मिताय नम्रताय करताय तर ह्या काळात अधिक भरपूर कृपे तुझे प्रोजेक्ट तूं धाडूशी करताय तुझे तुकाकडे प्रोजेक्टचे प्रसन्न जावन तुजी दया दिसता आनी नव्यान जल्मल्यात आनी नव्यान जल्मची आसा त्या सगळ्या तुज्या
तुझ्या भुरग्या तुझ्या मोगान आणि सामात ह्या मात आमच्या सोन्या तुझ्या पुत्रा जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सेवे पवित्र आत्म्याचे एकपणाचे रास चलयता शासनाच्या शासनात आमेन. इजिकेल प्रमाणाच्या पुस्तकावले वाचलं सुरेश्वर देवासी म्हणता इस्रायलीची भुरगीं ज्या ज्या देशात गेल्या त्यांची हांव तांकां भायर काडटलो जळी गणीस पडल्यार तांकां जमा करतलो आनी आपल्या खाशा देशांत परतून हाडटलो ज्या ज्या देशांत इस्रायलाच्या दोंगराचेर हांव तांचे एकूच राष्ट्र करतलो आनी समेस्तांचे राजाला राजवट चलयतलो 2 राष्ट्रांनी आनी 2 राजांनी ती दोशी आसची ना उट्या देवाची भजन करून आपल्या नश्ट्या कर्तृत्वांनी वा दुसऱ्या कसल्याच तांकांनी ती वस्तूची ना त्यांनी जायते फावटी म्हाका सांगयला तातूंत ती हांव तांकां नवरतलो तांकां नितळ करतलो आनी जातली म्हजी प्रजा आनी हांव जातलो तांचो देव दावीद म्हजो सेवक त्यांचे राजवट चलयतलो सगळ्यांक एकूच कवी आसतलो ती म्हजी आज्ञा सांबाळटली आनी हांवें दिल्ली कायदे पाळटली आनी त्यांचे प्रमाणे चलतली जो देश हांवें म्हज्या जागार दाखोवपाक दिलो आनी त्या देशांत तुमचे पूर्वज जिरताले त्या देशांत ती जिरतली ती त्यांची भुरगीं आनी त्यांच्या भुरग्यांची भुरगीं थंय जिरली सदांकाळ आनी दावीद म्हजो सेवक त्यांचो फुडारी जातालो त्यांचे कडेन एक शांतीचे करार करतलो शासना करपाचो करार त्यांचेर हांव आस्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो आनी तांचे मदें सदांकाळ म्हजे पवित्र विराट करतलो त्यांचे वयर म्हजें ठिकाण करून हांव जातलो त्यांचो देव आनी ती जातली म्हजी प्रजा आनी जेन्ना तांचे मदें सदांकाळ म्हजें ठिकाण आसतलें तेन्ना राष्ट्रांत कळटलें की इस्रायलाक बंद करता तो सरेश्वर हांव देवाचे उतरले देवाचें बडकार जबा गवळी आपल्या शेळाक लागता तसो सरेश्वर आमकां राखता गवळी गवळी आपल्या आपल्या शेळ्याक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. राष्ट्रान सरेश्वराचे उतर ऐकून घेयात पैशिल्ल्या जिवाक असे सांगा ज्यांनी इस्रायलाचे पाडले तोच तांकां जमा करता जसो गवळी शेळाक लागता तसो तूं तांकां राखता जबा गवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. सरेश्वरान दाखोवपाक गुलामपणांतलो भायर काडलो बलिश्ट राजाच्या सत्यापी तांकां सोदयलो सियोनाच्या दोंगरार घेवन सगळीं संतोशान मोग मारतलीं सरेश्वराची उतरलेली भोवून ती एकठांय जातली जबा जसो गवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. तेन्ना चेडवां आनंदान नाचतलीं तरणाट्याक तशेंच म्हाताऱ्यांक हुशारकाय भोगतली त्यांचे हृदय सपोवन तांकां हांव संतोषीत करतलो तांकां उजवाड दितलो त्यांची दुखावरी काळजां संतोशांत भरतलो जबा जसो गवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. उदगार तुमची सगळी प्रार्थना जाणून घेयात म्हणटा सरेश्वर आनी तुमकां एक नवें काळीज आनी एक नवें मन मेळा. सर्वेस्पर तुमचे सौंदर्य असो आनी तुमचे सवे आसूं सुवाळा परमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ तुका महिमा तुका सौम्य.
जेजूर केलेले ते पळोवन माळीशी आयिल्ल्या देवदूतांतल्या जायते जाणांनी ताचेर विस्वास दवरलो. पूण ताचे भितरल्या कांय जाणांनी फारिसेवांशी वचून जेजून केल्लें तें ताका कळयलें. म्हणटच परब यात्रिकांनी आनी फारिसेवांनी आपली सभा भरली. ताणें म्हणलें, हो मनीस जायत्यो खुणा करून दाखयता आनी आमी कितें करता? आमी ताका असो सोडलो जाल्यार सगळो लोक ताचेर विस्वास दवरतलो आनी रोमी अधिकारी येवन आमच्या देव मंदिराचो आनी आमचे पोरजेचो भस्म करतलो. ताचे बदले कायफास नांवाचो त्या वर्साचो परब यात्रीक आसलो. ताणें ताका म्हणलें, तुमी कांयच सोंसमना? सगळ्या राष्ट्राचो भस्म जावचे परस परजे पासून एकलो मेल्यार कधी बरें म्हूण तुमी समजना? हें ताणें आपल्या मनांतलें म्हणलेलें ना. पूण त्या वर्साचो परब यात्रीक कसो ताणें अशें भाकीत केलें की जेजू परजे पासून वचचो आसलो आनी न्हंयचे परजे पासून पूण देवाच्या आसपास शिपडलेल्या भुरग्यांक जमा करून एक करचे पासून त्या दिसांत ताका जिवीशी मारून ते येवचे जाले. देखून जेजू देवामध्ये उक्तेपणी भोवना जालो. पूण थंयसरलो भायर सोडून अरण्या लागीं आसलेल्या प्रांतांत एफ्राम नांवाच्या शारांत गेलो आनी थंय आपल्या सिसा बरोबर रावलो. चिदेवानी पास्काची परब लागीं पावली. आपली शुद्ध करून जायतो लोक गांवांत जेरुसलेमाक गेलो. ती जेजू सोदताली आनी देव मंदिरांत एकामेकाक म्हणटाली, तुमकां कितें दिसता? तो परबेक येतलो की ना? जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वकानी तुका क्रिस्त समर्पिता आत्मिकाला समर्पूया. आत्मिकाला तयार करता काजा आमची तयार करूया. यादीक ताका रोस भेटूया आमी आमची जीण भेटूया. सारा कथन दित्या विवेक आमी आयती जावया. हे तुमचं तत्लें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पोयसवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आनी सासणाच्या देवा, तुझें नांव उंचावून पवित्र स्थान केलेल्या नवे जिवीत घेवन सासणाच्या जिविताक तूं तयार करताय. तुज्या जागराची ही दानां आनी मागणी मानून घे आनी तुजेर विस्वास दवरतल्यांच्या अंतरेक सुखो कर आनी तांची मार्गां दूर कर. क्रिस्तांत आमच्या सोब्या वरवीं आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांत थंयबद्द सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक पवित्र बाबा, सर्व आनी सासणाच्या देवा, सर्व कार्यांनी सर्व तयार तुका दिनवासून फावो काय वेळेचो आनी तुमच्या फायद्याचो. तुझ्या पुताच्या कश्टावरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करून पावली तुजे महिमेची वागानी. आपल्या पुरसाच्या पुत्रावत्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी मानवली. देखून आतां सगळ्या देवदूत आनी भक्तां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोत सर्ग आणि संसार मला तुझ्या वैभवात सर्वेस्पराचे उत्सर्गीत तुका जय जय. बाबा, खरोच पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुझ्या पवित्र आत्म्यानं लोक केलेली पवित्र कर्म आम्ही मानता. जाऊ दे आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपले स्पेशल कष्ट मरण सोसून वैच्या गीताने बघतो. तुका देवासून तो मोडो आपल्या शिसांनी आणि म्हणते, हो तुम्ही समेस या आणि खाया. ही म्हशी तुमचे पासून समोर तुमची. तेच परिचयाचा प्रस्ताव कास घेतली. तुला व्यायाम वाचतो की आपल्या शिसांनी आणि म्हणते, तुम्ही समेस या आणि म्हणते या. ही म्हज्या कास नव्या आणि सासणी शरीरावर पात्रांचे समन्याच्या तुमचे पासून आणि समस्यांच्या पासून ते वाढवत हे तुझ्या उल्हासात करा. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी सनमुरगता. तुझे पुनर्जन कोण आमी परगट्टा. तुझ्या येण्याक आमी अद्रेकता. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनाचो आमी उल्हास करता आणि हो जिविताचो मुखारी स्वताची काजता घेता. तुझ्या मुखार येवन तुजी सेवा करूंक फावो केल्या देखून तुका देवास आणि जेजूची कूड आणि रगत शोधल्या समस्ता पवित्र आपल्याक एकठांय करता आणि नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरात आपल्या नेहमीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचा अभ्यास कर आणि फ्रान्सिसाच्या गुरुवर बाबा, डेरेक आमच्या गौरी बाबा आणि सगळ्या यांनी वर्गाबरोबर काम किंवा काय करत पुनर्जीवनपणाचा भरवसा धरून मेल्यात ते आमच्या भाव बहिण्यांची काकूट कर. तांका आणि ज्येष्ठ कधी मेल्ल्या समस्या तुझे पळसोडे तुका बोल पडून पावतो. आम्हा समस्याची नव्या कवरपणाला लागता अखबारकडे नव्याचे बाहेर सनाती भगवंत सुसे चौपती भगवंत दुतान भगवंत छोड भगवंत थॉमस भगवंत आदो भगवंत फ्रांसिस de Sales भगवंत सुसेवास भगवंत फ्रांसिस शावे आणि संत कालका बांधवले सगळ्या भक्तांबरोबर शासनाच्या सुतांत आमकां बांधते. तांच्या सनाताची महिमा गावून तांकां फक्त जेजू ख्रिस्ता तुझ्या मुखार वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या आयपणान सर्व वेदात बाबा सर्वंतन आणि वैभवता शासनाच्या शासनात आमेन. आमच्या समुद्राच्या ज्ञानाबद्दल आणि शिकवलेले प्रार्थना आणि विश्वासांमुळे आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव होईचं. तुझे राज संखाय तुझी कशी सरकार सत्ता तशी संसारांचा आणि आमचो दिसतो प्रायस खायचा खादी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां मुगस आणि आमकां तायडे पडू दिवं नाका पूण वायटांतल्या आमकां निवड. सर्वेश्वरा सगळ्यांना आमकां दया करून या जिवितात सर्वस्कांनी शांती आमकां सर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या स्वर्गाच्या ख्रिस्ताच्या येण्यान आम्ही भरवशा करतले तर आमकां जीवदार काकूतीचो पातकांत आनी सुरय आणि सराकांत कित्याक रासाची पदवी आणि महिमा तुझी शासनाच्या शासना. स्वामी जेजू ख्रिस्ता तुझ्या दुताक म्हणते तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे आमी तुजे पवित्रतेच्या भावाचे दिश्टा आणि तुजी कुशलपणांनी शांती दी आणि दुसरी काय कुरांनी सांगा तुझो जियेताय आणि राज वचयताय शासनाच्या शासनात. आमेन. स्वाम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आणि तुमचे सवे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती
देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमचे काकत गोड. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमचे काकत गोड. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. Esse debate cheio de saudade, orar no nosso Jesus. Dos alunos, mogaci, shanti, chene, goraci, Abraham kai abita, abdevashi, mogaci, shanti, chene, goraci, naza. या जगच्या नावामध्ये सगळ्यांनी सुवाकी सौम्यात वेदमोजुद्रेचे म्हाका फावना तुझ्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थना मैं देवा आमच्या बाबा जेजूच्या पवित्र रक्ताच्या जेवणान तू आमकां पोसलाय ताचे वरवीं देव स्वर्गाचे आमकां वांटणी कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता तुज्या सुता जेजूचे नांवी आमेन. सगळे स्वतूचे सगळे आसूं तुमचे सौम्य आसूं. स्वर्ग पिता देव बाप पूत आनी पवित्र तुमचे आशीर्वाद घालो. आमेन. वचन या ख्रिस्ताच्या मोगान शांतेत उद्गार काढतात. देवाचे बडकर बाबात नाथय बाबात वाटा विश्वास नाथय विश्वास पेटा शेळे काळीज मोगान चलता दुखल